येवकार सगळी जी भायर उभी आसा हांगा कदेली घातिल्ली आसा तांणी येवन बसका घेवची। आधी नमन जळत्या दीपका अस्मिताये दिवली मांडार परजळटा जागोर उत्सव मांडार सुवार्ता जागोर उत्सव मांडार सुवार्ता। पवित्र दिवो पेटोवप आणि देवाक याद करप सारकिल्लो विधी ह्या उत्सवाच्या आध्यात्मिक आयामाचेर भर दिता। हाजीर आशिल्ल्या जीवित आणि सैत हांच्या परिस्पर संबंधांक याद करून दिता। आमचे पूर्वजांचे दायज जे मुखार घेऊन आयला। आज ताणी जागोर म्हळ्यार कितें आनी तो कसो जाता वर्सान वर्स ह्या पिळगे कडल्यान त्या पिळगे कडेन पावयल्लो आसा आनीक वाडयतले आनी त्यो चालूच आसच्यो। फुडले सत्कार मूर्ती जावन आसात गुरुदास गावडे।
अशी दाखय सांग पळया. श्री गोविंद गावडे यांचे कार्यक्रम जर म्हणजे एखादो कार्यक्रम जर करपाचो जालो जर आसत जाल्यार तो कार्यक्रम कसो करपाचो हो ताकाच सांगपाचो. तो खूब बऱ्या पद्दतीन तो कार्यक्रम करपाक शकता आणि म्हणून तो आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर आसा. कारण आनी खंयतरी जर करपाचो जालो जाल्यार तो कार्यक्रम असो जावचो तो एक फॉर्मल जागोर करपाक जाय. म्हणजे जागोरान वांटे घेवपीच फक्त ते वयर आसतले जागोरान वांटे घेवपी. बट ओवरऑल कार्यक्रमाक सोबा कशी हाडची एकंदर प्रियोळांतल्या लोकांचें हांव कौतुक करता. हांव तसो तिसरी फावटी जागोर महोत्सवाक पावता. कारण मदल्या फक्त पूर्व हांव जागोर महोत्सवाक पावूंक ना. गोंयची कला आनी संस्कृताय टिकोवन दवरपा खातीर सातत्यात सरकार आतां काम करता. बट खरी कला आनी संस्कृताय जर ती टिकोवन कोणी दवरल्या आसत जाल्यार ती अशा वेगवेगळ्या मांडावयल्यान मागीर तो जागोराचो मांड आसूनी किंवा धालाचो मांड आसूनी किंवा वेगवेगळ्या गांवांत आसलेले शिमग्याचे मांड आसूनी तांच्यांनी गोंयची कला ही खऱ्या अर्थात तांच्यांनी पोसून दवरल्या जागोवन दवरल्या आनी आतां आमी ती पास ऑन करता. सगळ्या कलाकारांचे जागोर महोत्सवांतले हांव खूब खूब अभिनंदन करता. तुमी नेटान तांचे ताळयो वाजून अभिनंदन करचें. आमचें सरकार तशें पळोवंक वचत जाल्यार अशा सगळ्या कलाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीन सदोदीत सहकार्य करीत आयला. आमी जसो शिमगो उत्सव मनयता जशें कार्निवल मनयता त्याच धर्तीचेर गोंयांतल्यो सगळ्यो कला प्रमोट करपा खातीर म्हणजे लोक उत्सवूय मनयता. बट गांवांतल्यान अशा पद्दतीचो जागोर उत्सव महोत्सव आनी इतर सगळे महोत्सव हे सातत्यात करीत आयिल्ले आसा. हांव जेन्ना जेन्ना एखाद्या भायर वता किंवा कोणी एखादो गेस्ट जेन्ना येता तेन्ना म्हाका विचारता की गोंयांत 365 डेज फेस्टिवल सिजन काय म्हणून. हांवें ताका हय आमी म्हटलें दर म्हयन्याक ना म्हटलें जाल्यार एक ना एक तरी फेस्टिवल गोंयांत चालूच आसता. हाल्ली फिश फेस्टिवल जालें, ताज्या उपरांत आतां कला अकादमीन लोक उत्सव चलता आनी ताज्या उपरांत आतां हो जागोर महोत्सव चलता. स्टेट लेवला वयली फेस्टिवलां अशी जर पळयत जाल्यार दर म्हयन्याक एक फेस्टिवल आसा. अजून कॅज्यू फेस्टिवल परत ते टुरिजम फेस्टिवल ही वेगवेगळी फेस्टिवलां ही सातत्यात आमी करीत आसा. तशें पळोवंक वचत जाल्यार गोंयकार हे हॅपिनेस इंडेक्स चड आसलेले लोक आसा. हांवें कित्याक सांगता, हांवें हॅपिनेस इंडेक्स कित्याक म्हटलो की गोंयकारांच्या मदीं म्हणजे आमी म्हणटा आसा असो एटिट्यूड ना. ते खंयच्याय उत्सवात म्हणजे मोठ्या उत्सवांत भाग घेता म्हणून तर म्हणजे धालो आसूं किंवा कालो आसूं रंगान तयार असतात. फक्त नाचपाचीच उमेद म्हणटा तशी की एवरी टायम म्हणजे एवरी गांवांत अशा पद्दतीचे कलाकार हे सातत्यात तयार आसा आनी तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें काम सातत्यात आमच्या सरकारात केलां. आमी जेन्ना म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चराच्यो गजाली आमी करता, हांव इन्फ्रास्ट्रक्चर इतक्याच खातीर म्हणटा आज सकाळीं हांव आनी म्हज्या बरोबर आमचे WRD मिनिस्टर सुभाष भाऊ हे उत्तर गोंयांतले उदकाचो पुरवठो फुडल्या 25 वर्सांक कशा पद्दतीन जातलो हाजे पळोवणी करपा खातीर तिराळी धरणांतल्यान मेन उदक गोंयांत खंयसर येता त्या पॉयंटाचेर गेले आनी थंयच्यान स्टार्ट करीत करीत आमी कोलवाळे हांगासर म्हापसा पावले. म्हणजे दोडा मार्गा वयल्यान आमी कंप्लीट कॅनल आनी तेजें उदक कशें येता. तुमी म्हणटले कारण आसा, सांगता हांव मुद्दामून. कारण हें पळयत पळयत आमी कोलवाळे हांगासर पावले आनी ताजेर एकंदर ह्या हेजेरूय स्पेंड करता आसतना आमी 650 कोटी रुपया अंदू 300 कोटी रुपया आनी फुडल्या वर्सा 350 कोटी रुपया फक्त कॅनल आनी उदक हे PWDक दिवपाचो इतक्याच हेजेर स्पेंड करता. म्हणजे हे कोणाक दिसचें ना आनी सांगल्या शिवाय कळचें ना. कारण
तुम्ही म्हणटाले की उदीक म्हाका जर नळांतल्यान येवंक ना जाल्यार आमी आमच्या PWDच्या इंजिनियराक थोडे जाण गाळी सवन मेकळे आनी मातशो जर एक दीस चड येवंक ना जाल्यार आमदाराकूय कितें कितें म्हणून मेकळे. म्हणजे हो एक लोकांचो एटिट्यूड आसता. बट ताज्या फाटल्यान एक व्हडलें काम आमचे डिपार्टमेंटां ही जॉयंटली WRD आसतले PWD आसतले हे करीत आसता. आनी इतक्या मोठ्या प्रमाणात आमी पयशे स्पेंड करीत आसता. म्हणजे फक्त रस्ते आनी पुलच न्हय, अशा पद्दतीच्या ह्या विकासाचेर सरकार पयशे स्पेंड करीत आसता. म्हणून हांव सातत्यान म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट म्हणजे मनशाक घडोवपाचें काम सुद्दां आमचें सरकार करता. आनी मनशाक घडोवपाचें काम करता आसतना आमी ताका वेगवेगळ्या पद्दतीचें शिक्षण हे सातत्यात म्हणजे तुमी तुमच्या मतदारसंघात लागपी खांडोळा कॉलेज जर पळयलें आसत जाल्यार त्या कॉलेजींत आज PG लेवलाचें एड्युकेशन आमी खांडोळा कॉलेजींत सुरवात केला. PG लेवलाचें एड्युकेशन आनी PhD लेवलाचें एड्युकेशन आमच्या सांखळेच्या गव्हर्मेंट कॉलेजींत सुरवात केला. कारण खुबशे भुरगे तेणी सांगलें की प्रियोळ न्ही सावयवेऱ्याक क्रॉस केल्या काय आमी तेवटेन सांखळेंत पावता. हे प्रमोट करता आसतना आमच्या भुरग्यांक म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीचे स्कील डेव्हलपमेंटाचे कोर्सीस कशा पद्दतीन शिकोवपाचे हेंय शिक्षण आमच्या ITAंतल्यान दिता. आनी हे सगळें करता आसतना कला क्षेत्रांत प्रमोट करता आसतना बाब गोविंद गावडे जे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जाल्या उपरांत आमी आर्ट कॉलेज ही परत रिवायव केली. म्युझिक कॉलेज हे ताच्या अंतर्गत आमी परत सुरू केली. दॅट इज अ अचिवमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट. म्हणजे हे सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. म्हणजे नाट्य प्रशिक्षण शिकचें बट तें शिकपा खातीर हाज्या पयलीं पुण्याक वयचें पडटालें, मुंबयक वयचें पडटालें. तें नाट्य प्रशिक्षण शिकपाची कॉलेज म्हणजे सुरवात करता आसतना आमी कला अकादमींतल्यान केल्ली. बट मदल्या काळात ती आमी फोंड्याच्या आमच्या रवींद्र भवनात शिफ्ट केली. आनी म्युझिक कॉलेज म्हणजे नाटक हो सब्जेक्ट शिकचो आनी ह्या नाटकांतल्यानूय बी म्हणजे अशा पद्दतीचे नाटककार तयार जावचे. बट तेय बी प्रोफेशनली ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट लेवलाचें शिक्षण हे तांकां मेळचें. म्हणून अशें मल्टी फॅसिलिटेड एड्युकेशन दिवपाचें काम हे सातत्यात आमचें सरकार हे सर्वतोपरी सगळ्या जाणांक करीत आयिल्लें आसा. हांवें कित्याक सांगलें तर अशा पद्दतीचो जागोर आसूं, कालो आसूं, धालो आसूं ह्या मांडाचेर आशिल्ल्या लोकांक सरकार कितें करता हें कळप हें अत्यंत गरजेचें आसा. आमकां जर हें कळना किंवा तेजी ग्रीप जर आमकां आयना म्हणजे बरेचशे फावटी सरकाराचो खंयचोय प्रोजेक्ट आयलो काय ताका विरोध करपाक सुरवात जाता. म्हणजे एखादें जर आमी म्हणटा की सादो डॅम बांदपाक गेलो, म्हाका खबर आहा फाटले फावटी भाऊक आनी गोविंदाक कितल्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे तुमच्याच मतदारसंघांतलो एक आमी थंय सादें उदीक आडयताले. कोणा खातीर? म्हाका पिवपाक न्ही. उदक आडयताले आमी तुमकांच पिवपाक, परिसरांत लावपी लोकांच्याच खातीर आमी उदीक आडयताले. बट तेकाय विरोध करप ही मनोवृत्तींतल्यान लोक भायर सरपाची गरज आसा. जर एखादो सरकार एखादो प्रकल्प करता जाल्यार तो कित्याक करता हें कळपाक जाय आनी ताजो इम्पॉर्टन्स कित्याक हें कळप गरजेचें आसा. म्हणून सरकार सातत्यात जे बरें काम करता ताका तेंको दिवप. म्हणजे आज जेन्ना आमी म्हणटा की मंत्री बाब गोविंद गावडे हाणें जागोर महोत्सव आयोजीत केलो, हजारांनी लोक आयज जागोर पळोवपाक येता. बट जेन्ना जेन्ना सरकार जेन्ना असल्या बऱ्या कामाक उलो मारता तेन्नाय तितक्याच हजारांनी संख्येन येवप ही तितकी काळाची गरज आसा. अदरवायज जातलें कितें हांव सांगता म्हणजे एखादो बरो प्रकल्प जो आसा पळय न्ही तो बरो प्रकल्प आमच्या हातांतल्यान निसटटा. हा वायट प्रकल्प आसा तुमकां म्हणना, हांव सपोर्ट करा अशें केन्नाच म्हणचो ना. कारण सरकार सातत्यात ग्रीन प्रोजेक्ट, ग्रीन इनिशिएटिव्स आणि युवकांच्या भविष्याचो विचार करून एखादो प्रकल्प आपल्या मतदारसंघात किंवा आपल्या गोंयांत हाडपाचो आमी प्रयत्न करता. माननीय मोदीजीच्या विजनाच्या सकयल विकसीत भारत 2047 फुडल्या 25 वर्सांचो भारत देश कसो आसचो, ह्या 25 वर्साचें म्हजें गोंय कशें आसचें हाचो विचार करपी हें सरकार आसा. आनी हेजो विचार करता आसतना आमी सातत्यात आज जो भुरगो 10 वर्साचो आसा तो फुडले फावटी भुरगो जेन्ना 35 वर्साचो जातलो, तो 35 वर्साचो जेन्ना जातलो ताका शिक्षण कितें मेळपाक जाय, ताणें स्किलींग रिस्किलींग ताका कशा पद्दतीचें एड्युकेशन तेणी घेवचें आनी खंय ताका नोकरी मेळटली हाजो विचार आतां सरकार करता. आमी बेश्टें सरकार चलोवपाक जाय म्हणून चलयना. आमी सरकार चलयता आसतना सारसार म्हणून म्हटलां हांव सातत्यात म्हाज्या भाशणांतल्यान मुद्दामून इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट हाजेर परत परत उलयता. आमी इन्फ्रास्ट्रक्चरूय तयार करता ते फुडल्या 25 वर्साच्या योजनेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें. तुमी मुद्दामून काडून खंयचोय प्रकल्प पळयात, तो प्रकल्प हो फुडल्या 25 वर्सांक कशा पद्दतीन आसतलो हाजो विचार आमी करता. म्हणून हांव तुमकां हांगासर उलो मारपाक आयला ह्या जागोर महोत्सवा सारकेल्यान. म्हणजे आमी गोंयची अस्मिताय टिकोवन दवरतात. पूण तुमी मुद्दामून पळय आमच्या सरकाराच्या कार्यकाळात वेगवेगळ्यो कला आसतल्यो
म्हणजे खऱ्या अर्थात बरेच जाण उलोवपी आसतले, म्हणजे गोंयकारपणाचो हाव हाडपी खूब जाण आसतले, बट खरी संस्कृती जर टिकोवन दवरली आसत जाल्यार ती गांवांतल्या लोकांनी टिकोवन दवरलेली आहा आनी तुमच्या सारक्या लोकांनी टिकोवन दवरलेली आसा. ताका तेंको दिवपाचो काम जर कोणी केला आसत जाल्यार आमच्या सरकारात केला, आनी ते फुडें व्हरपाचें काम जर कोणी केलें आसत आमच्या सरकारात केला. आनी म्हणून फुडल्या 25 वर्सांचो विकसीत भारत विकसीत गोवा ह्या योजनेच्या सकयल आमी तुमकां सगळ्या जाणांक आव्हान करता, सरकारात काडलेल्या योजनाक तुमचोय तेंको तितक्याच मोठ्या प्रमाणात आसचो, तुमचोय सपोर्ट इतक्याच मोठ्या प्रमाणात आसचो. तुमी सातत्यात बाब गोविंद गावडे हाच्या बरोबर हाज्याय पयलीं आसात, आतांय भारतीय जनता पार्टी तो आयल्या ताच्या बरोबर तुमी सातत्यात तेका तेंको दिवन ताच्या फुडें उबो आसा. राज म्हाका सादारणशें म्हज्या जिवनांतल्या 45 वर्सां पयलीं हांव पावलो, ते म्हटल्यार सुंदर असो मल्लांनी विणिल्लो माटो, घडिल्लो माटो, माडयो घालून उबो केल्लो माटो. हे पळय तरी 45 वर्सां पयलीं फोंडेच्या शहरा भितर हंस नाट्य सभागृह आशिल्लें बा विश्वनाथाचें, आनी आमी तेन्ना 25 ते 30 वर्सांचे मराठींतलें नाटक पळोवपाक लागून शिरोडेच्यान बसीन नाल्यार मोटरसायकलीचेर रांगे फोंडे येताले आनी तें नाटक पळोवन कलेचो अनुभव घेवन आमी परत वताले. आज हांगसर सुंदर असो माटो आनी मंडप पळय तरी मनाक खूब बरें दिसलें. आयच्या जमान्यांत हालीं आमी पळयतात रवींद्र भवन, राजीव कला मंदिर, कला अकादमी वगैरे वगैरे, पूण हाजी सुंदरकाय ती हातूंत भितरच. आनी म्हणूनच हे दायज जे आमच्या जाणटेल्यांनी तुमच्या आमचे कडेन पावयिल्लें आसा. हांव जसो जसो मुखार आयलो कार्यक्रमाच्या निमित्यान येवन हांगसर सभागृहांत बसलो आनी जसो जसो कार्यक्रम सुरू जालो बाब गोविंदाक मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. कारण तुजी जी म्हाका येवकार दिलो आनी हाफयलो हांगसर हे कार्यक्रमाच्या निमित्यान जशें दाजीन म्हटलां तशें म्हाका जी जरी 72 वर्सां जालीं तरी आसा जागोरांत न्ही पूण विविध लोकोत्सव जे आसा पळय न्ही ते पळोवपाचें भाग्य मेळिल्लें, पूण जागोर पळोवपाचें भाग्य मेळूं नाशिल्लें. आज तुज्या ह्या आपोवण्यान म्हणटा तशें म्हाका जागोर सारको बरें म्हणजे पाऊण वर सुमार 50 मिनटां सुमार पळोवपाचें भाग्य मेळिल्लें आसा. आनी त्या बद्दल हांव बाब गोविंदाचो मना पासून उपकारी. कारण आमकां गोंयकारांक बरेच वेळा आधुनीक कला, आधुनीक नृत्य, आधुनीक नाट्य हातूंत भितरच चड रस उरता. आनी आमचे सारके ज्याच्या पांयांत रोदो बांदिल्ले आसात प्रगतीची वगैरे वगैरे, त्यामुळे काही वेळा अशा प्रकारचो अनुभव जर घेवपाक जाय, अनुभूती जी घेवपाक जाय ती मेळपाची संद मेळना. आज ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्यान, सोहळ्याच्या निमित्यान म्हाका एक वेगळी प्रकारची भावना हांगसर मनात आयली. आनी सांगता तुमकां सहज बशिल्ले कडेनच 150 वर्सां पयलींचे, 200 वर्सां पयलींचे आमचे जाणटेल्यांचें जिवन जें आशिल्लें पळय न्ही, जें सैमा कडेन संबंदीत आशिल्लें, तें संबंदीत आशिल्लें जिवन जें आसा पळय न्ही तें म्हाका हांगसर अनुभवपाक मेळ्ळें. एकंदरीत नजर मारली जर जायत कार्यकर्त्यांनी घडिल्ली हांगसर मातयेची स्टेज, ताजेर सारायल्लो शेणाचो सार, नंतर मागीर घडीत केल्ली मुखारली समयी, विणून हाडिल्ली मल्लां, ही कितें पणजेच्यान मल्लां हाडूनात आनी मडगांवच्यान बी हाडूनात, ही सगळीं मल्लां जी आसात पळय न्ही ते हांगसरले गांवकारांनीच हांगसर विणली आसतली. आकाशूय पळयल्यार जर जायत हें सुद्दां हांगसरले गांवकारांनीच केलें आसतलें. एकंदरीत सगळें वातावरण जें आसा पळय न्ही तें सैमान भरिल्लें वातावरण हांगसर पळोवपाक मेळटा, अनुभवपाक मेळटा. बारीकसाणें सुद्दां उदक जें आमकां हाडिल्लें पळय न्ही तें उदकाक आनी उदक पिवपाक सुद्दां ग्लास जे हाडिल्ले पळय न्ही ते ग्लास नाशिल्ले. हे सगळें जें करतात जेन्ना कलाकार आपलें सादरीकरण करपाक आयले तातूंतल्यान एक वेगळीच अनुभूती, तांची नृत्यां, तांची गितां, तांचे वाद्य ही जें आसा पळय न्ही हें खरें म्हणल्यार आमच्या गोंयभर आमच्या भुरग्यां मुखार आमी सादरीकरण करपाकच जाय. कारण आतांचे आधुनीक भुरगीं जी आसात पळय न्ही आनी आधुनीक पिळगी जी आसा पळय न्ही ही पिळगी चडशी आसा पळय न्ही ती सिने गितां, सिने नृत्य वगैरे वगैरे ह्या गोश्टी कडेन चड आकर्शीत जातात. आनी हे आमची दायज जी आसा पळय न्ही ही आमची श्रीमंती लक्षांत घेयात, ही आमची खूब मोठी श्रीमंती. जाणटेल्यांनी शेकड्यांनी वर्सां पयलीं सांगूं शकना कोण कितले वर्सां पयलींची म्हणटा ती, 500 वर्सां पयलीं, 700 वर्सां पयलीं, 800 वर्सां पयलीं, काय 1000 वर्सां पयलीं ही वाद्यां निर्माण केलीं आनी ह्या वाद्या बरोबर गितां निर्माण केलीं आनी त्या गितां बरोबर आमच्या पांयातले ताल तयार केले, आमच्या पांयातलो गाज जो आसा हो तयार केलो, आमच्या चेहऱ्यावेलो हावभाव जो आसा पळय हो सादरीकरण करपाची ताकद जी आसा पळय न्ही ती आमकां जाणटेल्यांनी ही दिल्ली आसा. आनी म्हणून आज शेकड्यांनी वर्सां नंतर सुद्दां एक ही कला जी आसा पळय जागराची कला सादरीकरण करता आसतना आमकां दिसता अरे नवीनच कितें तरी.
आणि म्हणून ही अफाट गर्दी जी आसा पळय न्ही, ही अफाट गर्दी हे कलेचे आत्मसात करपा संबंधी हांगसर जमिल्ले आसा. तुमकां सगळ्यांक वंदन करून परत एकदां म्हजी ल्हान उतरां सोंपयता आसतना हांव बाब गोविंदा लागीं विनंती करतलो की हे 12वें असोसिएशनाचो कार्यक्रम, एकंदरीत सगळो 12वो कार्यक्रम हय की ना. 13वा उत्सव तुम्ही सगळ्यांनी मान्य केलो जर जायत हांव तो म्हजी शिरोड्या गांवांत करून घेवपाक पळयता. 13वा उत्सव जो आसा पळय, कारण म्हणजे शिरोड्या गांवांत बी आदिवासी लोक रावपी आसात. आमी केन्ना केन्ना शिरोड्या उलयतात की शिरोड्या गांव जो आसा पळय न्ही वसलो कोणी त्या आदिवासी लोकांनी. काणकोणच्यान चलतच आमी मानतात तशें केपें क्रॉस केले आनी शिरोडे आयले, आनी अशें मानतात की शिरोडे आयले कडेन 2 गांवांच्यान पयलीं तांची बस्ती तयार जाली आनी ती म्हटल्यार विजार मात म्हणून आनी शिरोडेचो पाजेर वाडो अशें. ह्या वाड्यावेल्यान जेन्ना वस्ती सुरू जाली ताज नंतर मागीर बाकी सगळे समाजाचे लोक जे आसात ते थंय येवन स्थायीक जाले आनी आज नामणीचे शिरोडे गांव जे आसा पळय न्ही थंय स्थापन जाल्ले. प्रियोच्या नगरान परमळ फाकला, जागराच्या परमळान शोभिला माटव, सोयऱ्याच्या येवकाराक सजला माटव. नमस्कार नमस्कार नमस्कार, तुमच्या सभे माझा नमस्कार. 12व्या जागोर महोत्सवाच्या या उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्तान व्यासपीठाचेर विराजमान आसात आमचे गोंय राज्याचे जलस्रोत खात्याचे मंत्री म्हणल्यारच उदका खात्याचे मंत्री आदरणीय सुभाष भाऊ शिरोडकार, म्हजे इश्ट आणि वास्को मतदारसंघाचे आमदार श्री दाजीबाब साळकार, आमचे आजचे एका खाशेले पावणे, खास करून ज्यांचे एक व्यवसायान भितर ज्यांनी भरारी मारिल्ले आसात ते राजदीप बिल्डर्साचे राजेश बाब तारकार, म्हजे इश्ट आणि बेतके खांडोळाचे जिल्हा पंचायत मेंबर श्री श्रमेश बाब भोसले, वेलिंग प्रियोचे जिल्हा पंचायत सदस्य श्री दामोदर बाब नायक, या भागातले उपसरपंच म्हजे इश्ट श्री रुपेश बाब नायक, सरपंच श्री विशांत बाब नायक, त्याचप्रमाणे जयेश बाब नायक, विनायक बाब वेंगुर्लेकर, बाकीचे सगळे वार्ड मेंबर बाय दीक्षा सतरकर, दीक्षिता बाय सतरकर, 12 वर्ष पूर्वी ज्यांच्या तकलेंतल्यान सगळे जागोर एका माटवाच्या एका छता सकल येवचे अशी संकल्पना ज्या मनशान मुखार हाडले ते गोंय राज्याचो युवा सृजन पुरस्कार प्राप्त जाल्ले बाब हेमू गावडे, त्याचप्रमाणे श्रीदेव श्रीकृष्ण जागोर देवस्थानाचे अध्यक्ष बाब राजेंद्र गावडे. हा ज्या जाग्याचेर आज आमी आसात त्या जाग्याचो मालक भाटकार आणि मुणकार बाब राजू जल्मी आणि गिरीश बाब मंगेशकार, त्याचप्रमाणे आमचे सभामुखार उपस्थित आशिल्ले सगळ्या विविध ग्रामपंचायतीचे उपसरपंच पंच सरपंच, जागोर बंद करपाचो प्रयत्न जालो, पूण ह्या खास करून आदिवासी समाज जे माण्याचेर हो जागोर जाता ते केन्नाच कोणाक त्यांनी पर्व केल्ले ना. म्हणून हांव म्हणटालो की माड मारून काढला रे करवो, कोणाचो ना रे पर्व, ह्याच दुम्मतीन आमच्या संस्कृतीचे दायज आज तिकोवन दवरलेले आसा. आणि म्हणूनच आमी सलाम करूया, आमी उपकार आठोवया त्या आमच्या पूर्वजाचे, ताणें श्रीमंती गिरेस्तक काय आमच्या हातान दवरलेली आसा. या जागोर महोत्सवाची संकल्पना आणि उद्देश फक्त एक आसा. हो महोत्सव फक्त 2 दिसाचो उत्सव उरचो न्ही. हो महोत्सव आमी कोण आशिल्ले, आमकां कोण जावपाक जाय आनी आमकां कितें करपाक जाय हो संदेश देणारो हो महोत्सव जावन आसा. ज्या लोकांनी भाटां बेसां कुळागरां वसयलीं, बांद बांदले, ज्या लोकांनी सगळेच उदक वेगळे वेगळे कडेन पावयले ते हुशार अशे ह्याच आदिवासी समाजांतल्यान जन्म घेतिल्लो हेच जागोरियो जावन आसा. कारण जागराची सवंग सुद्धा आमी नडटात तेन्ना ते बोल जे आसात ते बोल सुद्धा एक निसर्गाक धरून आणि आमकां कितें करपाक जाय ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी तांच्या गितांतल्यान आमकां आयकोपाक मेळटा. हांव चड कांय उलोवपाना, पूण इतलें सांगतलो की जागराचे
हे आज संपूर्ण हो माटो जो हांगसर उबो केल्लो आसा. वट्ट श्रीकृष्ण देव जागोर देवस्थानाचे सगळे गडे, सगळे सवंगडी यांनी वट्ट 2 महिन्याचो परिश्रम, 2 महिन्याचो घाम ह्याच कलाकृती भितर दिल्लो आसा. एक एक गोष्ट जी आसा, जी माचयेचेर हांव आज उबो आसा, ती मातये पासून शेणान आज तेका आज मारिल्ले आसात, आज शेण काडिल्ले आसात. मुखार जो जागोर महोत्सव म्हणून आमी नाव जे घातिल्ले आसात, त्या सुंदर अशा कलाकृतीत नाचणे उगवलेले आसात. म्हणजेच हे कितें सांगता, हो जो शेतकरी समाज जो आसा, कष्टकरी समाज जो आसा, हो निसर्गाक देव मानतालो आणि ह्या निसर्गाची पुजा करप हे आमचे पहिले सगळ्याचे कर्तव्य जावन आसा. आणि आजच्या आधुनिक माटवान आमी न वता आसतना आमचो पारंपारीक दायज, पारंपारिकता ज्या सगळ्या माटवा भितर आसात, ताका शेणाचो वास आसा, मातयेचो गंध आसा आणि हो परमळ फक्त आमच्या गोंया पुरतोच पावले ना. हो परमळ आमच्या भारता पुरतोच उरले ना, हो परमळ 7 समुद्रा कडेन सुद्धा पाविल्ले आसात. ह्याच माचेर नाचिल्ले जागोर कलाकार आणि नाचणारे जागोर कलाकारांनी हो विविध ढंगी आमचो हो जागोर जो आसा तो मुखार पावयलेलो आसा. आणि म्हणूनच वर्सान वर्सां वेगळे वेगळे कडेन हो जागोराची प्रचार जावचो, हो जागृताची जागृताय जावची. आदली जी संस्कृती जी आसा ती आजच्या युवा पिढी पर्यंत पावची. आमकां कितें करपाक जाय आणि खास करून आज ह्या जागराचेर अभ्यास करून, ताजे PhD करून बरेचशे भुरग्यांनी राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर आज ताजो अभ्यास केल्लो आसा. न्ही फक्त आमचे गोंयकार, भारतीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावंड्या वयले जे सायंटिस्ट जे आसात, जे रिसर्चर आसात, ह्या जागराचेर आज तांणी रिसर्च केल्ले आसात. म्हणजे ह्या जागराचे दायज कितले श्रीमंत आसा हे आज आमकां पळोवन चकता. गोवा युनिव्हर्सिटी जी आसात, ह्या युनिव्हर्सिटीन ह्याच जागराचेर एक विषय दिवन हाचेर सगळ्याक समावेश करून घेतिल्लो आसा. आणि म्हणूनच हे दायज टिकपाक जाय. म्हणजे जेन्ना पासून म्हजो जन्म जाला ते आतां पर्यंत जागोर पळोवचो म्हाका सदांच दिसतालो, पूण केन्नाच योग घडूना. जागरां मागीर आमी शिगमो पळयता नाल्यार रनमाळे पळयता, पूण जागोर हो सुरवातीक आमी केन्नाच पळोवना. जेन्ना गोविंद सरान म्हाका हाचें आमंत्रण दिलें जाल्यार म्हजें मन खूब भरून आयलें. आनी एका वटेन ह्या कार्यक्रमाक पावता आसतना आमी सगळे जाणां, गोविंद गावडे सर टायमाचो सामको पाबंद म्हणून हांवें सामकें गाडी तितल्याच टायमार हाडिल्ली, पूण 1 मिनटाचो म्हाका वेळ जालो आनी कार्यक्रमाक सुरवात जाली. पूण केन्ना हांव देवलां आनी त्या मांडावळीन हांव भितर पावलो तेन्ना खंय तरी वेगळ्याच जगान आयिल्लें काय कितें अशें म्हाका दिसून आयलें. थंयच्यान बरें आमचें स्वागत जालें, आमी हांगा बसले आनी हें सगळें ह्या निसर्ग रम्य अशा वातावरणान इतलें सुंदर मांडावळ म्हाका दिसता ह्या देवस्थानाच्या वांगड्यांक हांव खरोखरच तांचें अभिनंदन करतां. गेले 2 म्हयने तुमी हो कार्यक्रम घडोवपा खातीर तुमी म्हजो त्रास घेतलो आनी खंय तरी हांगा बसतकूच दिसलें की खंय तरी आमी टायम मशिनान आमी एकदां फाटल्यान गेले काय कितें काय म्हणून. खऱ्या अर्थान जर लायटी नाशिल्ल्यो जाल्यार म्हाका ती अनुभूती म्हाका अजून दोळ्या मुखार येता की हे आमी खंय तरी जे आमचे पुर्वज कशे रावताले नाल्यार कशें आशिल्लें पयलींचें जगणें तांचें, कसो आशिल्लो जागोर, हें सगळें खूब दिसून येता आनी मन खूब भरून येता. म्हणजे हें जें दायज आमच्या पुर्वजांनी आमचे पर्यंत पावयलां, म्हाका दिसता खरोखरच जेन्ना हो हांगा कंपेर उलयतालो हें आमी टिकोवन दवरपाक जाय तेन्ना तुमचे सगळ्यांचें अभिनंदन. कित्याक आज खुबशे युवा कलाकारूय हातूंत आमी पळयले. खरें तर गोंय आमी कलाकाराची खाणूच म्हणटा, पूण जेन्ना युवा ह्या असल्या महोत्सवान नाल्यार जागरान भाग घेता तेन्ना खंय तरी आमचे संस्कृती सारक्या हातान आसा नाल्यार योग्य दिशेन वता अशी दिसून येता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता हें सगळें आमकां फक्त ह्या गांवगिरी भागानूच पळोवपाक मेळटा. आमच्या शहरान अशें इतले सगळे फोक आर्ट नाल्यार आमची लोकनाट्य, आमचें लोकसंगीत, लोककला ही आमकां तितली पळोवपाक मेळना. त्या खातीर आमकां खंय तरी असल्या भागांनी वचून आमकां मन भरून पळोवपाक सारकें दिसता. आनी त्या खातीर आमचे अध्यक्ष कार्याध्यक्ष हेमू आसाच, पूण गोविंद गावडे सराक हांव अभिनंदन करता
की अशे जागराच्या निमित्तान तुम्ही येदो मोठो हो कार्यक्रम सुवाळो घडोवन हाडटा आनी सगळ्यांक आमकां इनवॉल्व करता आनी आमकांय बी एक चान्स दिता की जागोर कितें तो पळोवचो. आमचे पुर्वज पयलीं एक अवेरनेस करपा खातीर नाल्यार आपल्या मनोरंजना खातीर नाल्यार देवी देवतांक गाराणें घालपा खातीर कशें करताले कितें करताले हें सगळें आज आमकां पळोवपाक संद मेळटा. नारी भूमी उतरे नगे नारी भूमी उतरे भूमी मंडळ ओ नमा नमा जय साईबा भूमी मंडळ
गणपती देवा नमस्कार माझा गणपती देवा नमस्कार माझा गणपती देवा नमस्कार माझा आंगणी गोड कराटे रतो आंगणी गोड कराटे रतो आंगणी गोड कराटे रतो आंगणी गोड कराटे श्री कृष्ण देवा नमस्कार माझा श्री कृष्ण देवा नमस्कार माझा श्री कृष्ण देवा नमस्कार माझा आंगणी गोड कराटे रतो आंगणी गोड कराटे रतो आंगणी गोड कराटे रतो आंगणी गोड कराटे बाहेर सरता मन माझ्या गरमले गे मन माझ्या गरमले असे पुढे बसला गुरु बाप्पा मागे बसल्या लेकरागा मागे बसल्या पंढरगर माते फला सुवारता ओ पंढरगर माते फला सुवारता